सगळ्यात पहिली नमस्कार कमलेश्वराक स्वारा पंचायतना आणि म्हज्या आवय वॉर्ड नंबर 6 एक पंच म्हणून निवडून येयला आणि आयज माझ्या मेंबरांनी अनअपोज निवडून हाडलेला आणि हे म्हाका सरपंच पदाचे खुर्चेचो मान दिल्लो आसा. मी वॉर्ड नंबर 6 आणि सगळे कोरगांव ग्रामस्थांक देव बरें करूं म्हणटा आणि तुमचो सपोर्ट असो दिल्या बद्दल म्हाका ही खुर्ची मेळिल्ली आहा. असोच तुमचो सपोर्ट गांवचो विकास करच्या खातीर फुडें घेवन वयतलो. जी कामां जी पेंडींग आसा ही सगळी फॉलोअप घेवन ज्या डिपार्टमेंटान आहा ती फुडें मार्गाक लायतली. तशें दिसना म्हाका राजकारण. तशें खंयच्या डिपार्टमेंटाक फाटीं फुडें म्हणजे कोणाक जर टायम मेळना जाल्यार फाटीं फुडें करतलोच. आणि ही पंचायत आहा ती आमची माननीय CM डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचीच पंचायत आहा. आणि थँक्यू म्हाका सगळ्या नवे मेंबरांक अनअपोज निवडून येयल्यात. अशीच आमी एकमत जावन सगळी कोरगांव पंचायताची अशीच कामां विकासाची करतली आणि भर दितली. पयलीं आमच्या लोकांक प्राधान्य दितली कोरगांव पंचायताचे सगळ्या लोकांक आणि त्यांच्या सुख दुःखान जी कामां पेंडींग रावली ती सगळी मार्गार लायतली. आज नवीन सरपंच निवड करून दिल्यात तुम्ही, एकंदर कितें तुमचे? कारण 2 डेट चुकले. नमस्कार. सगळ्यान पयली ह्या पंचायतीन क्षेत्रांत जे आमचे कमेश्वर देवस्थान आसा तांकां नमन करून 2 रुपयांच्या फुड्यान दवरता. डेटी चुकले फक्त एकच म्हाका म्हणणें आसा, जशे आमचे एक्स PM म्हणटात ते आमचे अटल बिहारी वाजपेयी 2-3 अशे येवंक नासले गोंयांत. तेव्हा तेंच्यांनी एकच उतार दिले, तेव्हा देर आहे पण दुरुस्त आहे. पण ह्या उतरासून कित्याक तुमकां सांगूंक शकता, प्रपोजल नारी आसा, सेकंडर नारी आसा आणि आमची सरपंच आसा ती नीता नरसे ती सुद्धा नारी आसा. म्हणून ही आमी गजाल जी आसा गिरोवन दिल्ली आसा. बाकीच्या पंचायती रिजर्व कॅटेगरीक सगळ्यांनी बघपाचें न्हय. रिजर्व असली नसली तरी पण महिलाचेर तितकोच काम करपाक जाय. जशें की आमच्या मित्रान सांगिल्लें, आयची नारी खंय सकयल आनी खंय भरगटलेली ना. ती भरपूर हुशार आसा, प्लेन चलयता आणि जाय थंय राजकारणान ती फुडें आसा आनी जाय थंय सगळे विद्यमान आसा आणि बरे ते कामां करता आयच्या काळात. तेच्या खातीर चड टायम तुमचो घेयना. तुम्ही सगळे आयल्या बद्दल धन्यवाद म्हणटा. सरकार ही BJPची आसा, परत एक सांगूंक सोदता तुमकां आणि आमचो टेको प्रमोद सावंत सरांक आसा. थँक्यू सर. साईबाबा नमन. आणि आमच्या ज्या वॉर्ड नंबर 6 ह्या सगळ्या माझ्या वोटरांक सगळ्यांक पयली नमस्कार, ज्यांनी आमकां कौल दिलो. तसोच भंडारी समाजाच्या नेत्यांकय नमस्कार. तर ती महिला OBC राखीव आसली आणि त्या कारणार्थ ह्या पर्यंत आम्ही मजल मारूंक शकलो आणि सगळ्यांच्या सहकार्यान आम्ही ह्या सरपंच पदार पावलो. म्हणून सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आणि फुडले विकासाची कामां आसतली ती आमचे माननीय डॉक्टर गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत यांच्या सहकार्यान ही फुडें गेली वयतली. जे सरपंच पदाचे ऑफिस आसता न्हू, जेन्ना थंय तेंचे मिटींग आसता ते कोणाक अलाउड नासता, ते तेंच्यांनीच करप आसता. आणि पयलींची बायलां आसली ती म्हणजे कमी शिकलेली, अशें हांव म्हणना कमी शिकलेली, पण एक कमी आसले, अभ्यास कमी आसले. पण आताची महिला आसात पळय ती तांकां आमची गरज आमकां शिकोवंक शकता. सक्षम ते कशें करपाचें ते कितें सांगूंक शकता? पंचायत इलेक्शन जालें. हांव फक्त कोरगांव हांगासर येयलो. आमची नवनिर्वाचित जी सरपंच जाल्या हांगासर नीता राजू नरसे, एका खूब शुभेच्छा दिवपाक हांव पयशे हांगा येयल्लो. आनी एकूच म्हाका दिसता की शेवटी आमी समाजान काम करतना सरपंच पद जें आसता तें लोकांसाठी आसता. सो तांकां आतां सांगलां की लोकांची सेवा करणे आमचें प्रथम कर्तव्य आसा आनी तें आमी प्रामाणीकपणान करचें हीच अपेक्षा. सारकेंचे कितें मेन म्हणजे कितें विकास ह्यो जावंक जाय. पेडण्या तालुक्याचो विकास हो मेन आसता. सारके हलत रावतले, सारके हलयले म्हणून कितें व्हडलेशें जावंक ना. आयज पळया 2 म्हयने जाले तरी पंचायत कोरगांवची घडलेली आसा आनी हे पॅनल आहा, नरेश कोरगांवकाराचे पॅनल आमी डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वा खाली हे चाललेले आसता कळ्ळें. आनी आमकां CMान हे केल्लें आसा की तुमी चला फुडें, फूल सपोर्ट आसतलो आमचो म्हणून. आनी हे लोकल आमचे गांवची जनता आहा पळय तेंचे पॅनल आसा, तेंच्या उपकारा खातीर आमी निवडून येयल्ले आसा. आनी तेंचे बऱ्या कामां जातलीं. तेंचो जो ओपोज आसतलो गांवचो ते आमी हे करचे ना. जे सत्य आसा आमी वयतले, खंयच करप हें जावचें ना. इतके गॅरंटी घेता हांव. कितें सांग,
हे जे आसात सगळे आम्ही एका मुठीन रोवल्ले आसा आनी सगळे त्रास हो जाल्लो आमकां सगळ्यांक त्रास जाला 5 जाणांक खूब त्रास जाल्लो आसा आनी त्या एका ते आतां सोडून घालया पण आमकां डॉक्टर प्रमोद सावंतान उतार दिल्ले आसा की तुमी गडया पंचायत आमी तुमच्या फाटल्यान आसा म्हणून आनी ही बीजेपीची पंचायत आसा आमी पयलींच्यानच बीजेपीचे मेंबर आसा आतांच न्हू जेन्ना प्रवीण आल्लेकर सुवार रावल्लो पळय तेन्ना आमी जिखून हाडलेले आसा कोरगांव वचून नरेश कोरगांवकर म्हणून वावरलेलो आसा सगळ्यांक हें करपा खातीर वयल्यान तेन्ना डेप्युटी सीएम आसलो ताका म्हणजे ते तिकीट मेळंक सोडून घाला पण तरी जाण आमी सगळ्यांक टप घेवन निवडून हाडले आसा आनी तेणी आमकां उतार दिल्ले तुमकां खंय पावता तें पळया म्हणून कळ्ळें न्हू पण आमकां तेणी बरें हें सपोर्ट करता आनी बरें हें करतात आमदार म्हणून आमकां हें करता आता सगळ्या नीता नर्से सगळ्यांक घेऊन फुडें वयतले सगळ्या- वय जाण तुम्ही एक सांगा हय सगळ्यांक घेवन फुडें वयतलो आनी सगळ्यांचो विकास करता प्रत्येक वॉर्डाचो म्हणटात ते विकास करता पॅनल तुम्ही आता म्हटलं सरपंच आमदाराचे की कसे कितें सीएम खंयच्याच आमदाराचे पॅनल ना सीएमचे हे आधी क्लियर करतात डॉक्टर प्रमोद सावंताचे पॅनल आसा बीजेपीचे म्हणजे बापायन मारले आणि आवयन ओढले ते हांव हे करू शकना न्हू म्हणजे लोकांक कळोंक जाय ते कळटलें कितें ते पण हे डॉक्टर प्रमोद सावंत बीजेपीचे पॅनल आसा आनी बीजेपी सांगतले थंय आमी वावरतले जो बीजेपी कॅन्डिडेट दितलो फाल्यां सकाळी बीजेपी जो बोट दवरतलो बीजेपी कॅन्डिडेट हो आमचो कॅन्डिडेट आमी ताका निवडून हाडटले